भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. सिराकाच्या पुस्तकान 22:26 ओळी 19 सिराक चॅप्टर 24 वर्स 19 उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटागी म्हाका आश येता ती तुमी म्हजीशी येया. म्हाका आश येता ती तुमी म्हजीशी येया आनी म्हज्या फळांनी दादोशी जाया. म्हज्या फळांनी दादोशी जाया. त्या दैवीक सत्याना दादोशी जावंक जाय आमी. परत म्हणटागी वर्स 20 म्हजो उगडास मोवा प्रास गोड आनी म्हाका जोडून घेवचें म्हणल्यार मोवाचे फालिये प्रास स्वादीक. आज म्हज्या मोगाची न्हू उतार आमकां ह्या सुवातेर म्हणटा वर्स 21 म्हाका खातेल्यांक आजुनी भूक लागतली म्हाका पियेतल्यांक आजुनी तान लागतली. वर्स 22 जो म्हजे आयकता तो लजेक सांपोडचो ना. जो म्हजी सेवा करता तो केदीस पातकांत पडचो ना. पातकांत पडचो ना. आज म्हणटा देवाचे उतार म्हाका आश येता ती म्हजीशी येया. एकडे देवाक अर्घा दिवया उतरा खातीर. ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया ताका आमी होगळसया. मोगाळा बाबा हो मंगळाराचो दीस तुमी आमकां फावो केलाय. दिता तुका अर्घा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होगळस दिता. कित्याक तूं बरो काकुळटार विस्वासी देव. आवरा वोदळां मदेगी कश्टां अनवरां मदेगी पिडे शिडेच्या मदेगात थावन आमकां राखून सांबाळ सुरक्षीत तरान तुवें दवरलाय. ह्या सकाळीच्या आमच्या कुडीक भलायकी ना जाल्यार परत तूं आमच्या सांगात रावून आमकां भलायकी दिवन घटायतलो देव तूं समन आसाय. तसलो विस्वासी देव तसलो विस्वासी देव बापा तुझ्या अगणित कृत्याक आनी तुझ्या वर्त्या मोगाक काळजांत तुका आमी अर्घ दिता वाकणटाव दिनवासताव होगळसिताव आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान एक कालचे एक ल्हानशे मिस्टेक्स कित्याक म्हणल्यार काल आमी व्हिडिओ इल्ले घालता आसतना आमकां म्हणल्यार हांव 3 दीस हांव सीक आसलो. म्हाका डेंगू आसले आनी हेवी प्रॉब्लम्स जावन आसले
तुमी मागणें पळोवनच आसत बट हांव सफर जावन आसलो म्हणल्यार लास्ट एकदम सफर जावन आसलो कश्टान आसलो म्हणल्यार एकदम सीक आसलो पिडेन आसलो सो म्हज्या मोगाचे न्हू देव विस्वासी देवान परत रिकवर केलें काल रातीच हांव हॉस्पिटलांतून आयलो मात्र न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू राती लेट हॉस्पिटलांत आयिल्लोच शूटिंग करून सुरू केलें बट उबें रावंक जायनातलें भारी कुडस्कत जावन आसली आनी आमच्या टिमांत थोडे पडचे बायबल वाचतना इल्लें चड उणें जाता सो एक ल्हानशे वर्ड्स ते आसले आमकां एडिट करून जावन डायरेक्टली गेलो सो मागीर आमी विडियो काडलो मागीर परतून सगळें सारकें करून मागीर 11 वरार परतून आमी तो विडियो घाला त्या खातीर इल्लें कितें जाता आमच्यांत समजून घे कित्याक म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा ही मिनिस्ट्री डे एंड नायट म्हणल्यार बरी ओन्ली शुभ वार्ताच्या कामां कितलेय लोक देवाची उतर सकाळीची आयकोन आसा आयची बासोणी 107 म्हाका उडास आसा 40व्या बासोण्याक एका भयणीन एक टेस्टमन दिल्ली म्हाका ब्रदर ही टेस्टमन तूं सुदी सकाळी उठ्ठा आसतनात घरांत व्हडले समस्या जाले आमचे आनी समस्या जाल्ल्या वेळार म्हाका इतलो म्हाका हॉट टेम्पर केदार कठीण राग येवचो भायल्या गांवांत हांव सडनली गाडी काडून गेली आनी एक फावटी गाडी एक्सिडेंट जावन मरून दी म्हूण चिंतलें आनी गाडी काडून वता आसतना बाय चान्स सदां तुजे मागणें आयकतायस म्हाका मागणें पळोवं नाका आसलें बाय चान्स म्हणल्यार बरी म्हज्या मोबायलान कितें हांव हें करता आसतना हांव ड्रायव्ह करता आसतना आनी एका मोबायलान कितें करता आसतना विडियोचेर हात क्लिक जालो आनी विडियो आयकूंक सुरू जालो आनी विडियो आयकता एक वर्ड त्या दीस म्हाका सुसायड येतावन जीव काडूचे परिस्थितींत हांव ते उतरान म्हाका रावयले ते उतार जावन आसा म्हणटा की देवाचे उतार तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसा इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत आमकां भोव अपुर्बायेन म्हणटा पळया इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 20:3 ओळी 4 आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 4 आमकां म्हणटा गे तूं म्हजे दृश्टीन मोलादीक तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक त्या दीस घरांत समस्या जाले घोव म्हणा लागलो की कित्याक वाचतय वस आनी मोर ते उतार म्हज्या काळजांत रोंबले हांवें म्हज्या गांवाक हांगा हाडलें कश्टांनी म्हजें कुटाम करतें आसा सकाळी तो रात मातशें काम करता आनी परत घरा येवन काम करता म्हाका अशें म्हणलें म्हाका अशें म्हणलें म्हाका अशें म्हणलें एक वर्ड्स म्हाका पुश करून रावली एक वर्ड्स उतार म्हाका पुश करूंक लागले वस आनी जीव काण गे त्यो गांवान म्हणला न्ही गे वस आनी जीव काण गे वस आनी जीव काण गे ते उतार म्हाका पुश करूंक लागले उठली सडनली भुरग्यांचे पळोवना घोवाचे पळोवना खंयचे पळोवना कोणाचे म्हाका ते उतार म्हज्या मोतीन रिगोवन घुंवोन म्हजी गाडी फास्ट धांवूंक लागली धांवता आसतना एक हात कोणाक फोन करता आसतना तो विडियो क्लिक जालो त्या हे उतार म्हज्या कानाक सट्ट कर लागले परतून वाचचे आमी तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक एक पटीन ते सुतार परत म्हज्या मोतीत रिगोवंक सुरू जालें गाडी सायडीक कॉफी शॉपा लागीं दवरली हांव थंयच गाडी भितर बसली सगळे मागणे आयकले रडा लागली रिपेंट करी लागली देवा तुज्या दोळ्या म्हाका मोलादीक जाला हांवें कितें जीव काण घेवचें तुवें म्हाका रचलाय तुवें म्हाका सांबाळलें ल्हानतन व्हड पर्यंत तुवें म्हाका सांबाळलें घोव मोदें मेळ्ळो म्हाका मागीर तुवें म्हाका सांबाळलें आतांय सांबाळलें तर सिंपल उतरां खातीर हांवें जीव काण घेवची नेवर रिपेंट करी लागली थोडो वेळ मागणें केलें तिणें सगळे मागणें जावंक आनी तिणें आपलें थोडे इल्ले प्रायवेट पर्सनल मागणें केले गाडये भितर बसून बरी एक कॉफी पिवन घरा फाटी सुसेग कुशालकायेन हसत्या तोंडान घरा फाटी गेली घोव एकदम शॉक हेच्या मुखामळ पळोवन एकदम परचळच्या बरी कुशान आसले मुखामळ पळोवन घोवाक शॉक घोव म्हणा लागलो कितें जालें एकदम कुशाल आसले म्हजो देव म्हजो मोग करता आसा सायबिणी सदां तूं मागणें आयकता आज तूं कळ्ळें देव तुजो मोग करता नो हांव म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक आसतना तूं कितेंय म्हूण म्हज्या मोगाचें न्हू एकच उतार ह्या भयणी म्हणल्यार आसतना तूं कितेंय म्हूण म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक म्हणजे एक ओळीन घोव चेंज जालो गांवान मागणें आयकूंक सुरू केलें
गो म्हणा लागलो की त्या दीस राती आनी आमी जगडचे नाका, आमी बरें करून रावया. म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या खातीर मिनिस्ट्री रात आनी दीस देवाच्या उतरांत काम करते आसा. कित्याक म्हणल्यार देवाचे बसवणेचे उतार आमच्या एक चॅनलान तुमी पळयतात, आमी केदार मॉनिटायज करना. कित्याक म्हणल्यार डायरेक्टली देवाचे उतर मेळोवंक जाय. कित्याक म्हणल्यार हर एकल्याक बसवणेची उतरां मेळोवंक जाय, शुभ अर्थ परगडणी जावंक जाय. हर एक सुवातेर देवाचे उतार हर एकल्याक वाचोवंक जाय. कित्याक हांतू बुजवण आसा, हांतू सकत आसा, हांतू बोळ आसा. पळय म्हज्या मोगाच्या आज जे आयची बासोणी जावन आसा साम 139 वर्स 1 पळय. साम 139 वर्स 1. सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय, सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय. तूं म्हाका वळखताय. ते पळय उतार, तूं म्हाका वळखताय. लिना, तुजो जेजू तुका वळखना गे. ग्रेगोरी, तुज्या भितर कितें आसा सगळें देवाक कळीत आसा, सगळें देवाक कळीत आसा. फिलीप, खंयच्या खंतीन आसय, खंयच्या करगते आसय, देवाक कळीत आसा. प्रिन्सन, तुज्या मुतीदास खंयची राटवळे आसा, देवाक कळीत आसा. ग्लॅडीस, तूं चिंतेय जावं पूण आमी कितें करचें, सगळें देवाक कळीत. परतून वाचया. सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय, सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय आनी तूं म्हाका वळखताय. आनी तूं म्हाका वळखताय. तुज्या घोवान कितले वळखा लागीं तुका तें कळीत ना. तुज्या बायलेन कितले वळखा लागीं तुका तें तुकाय कळीत ना. तुजी भुरगीं तूं कितले वळखून घेता आसात गी तेय तुका कळीत ना. तुजो इश्ट, तुजो भाव, तुजी भयण आनी कोण कितले वळखून घेता इम्पॉर्टंट न्ही, या कितले तुका कळीत ना. एक ती सांगतात हांगा म्हणटा. परतून वाचया. सर्वेस्परा तुवें म्हजी परीक्षा केलाय, आ. आनी तूं म्हाका वळखताय. आनी तूं म्हाका वळखताय. तूं म्हाका वळखताय. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमकां वळखून घेवचें आमच्या देवान मात्र. तूं म्हाका वळखून घेतलो देव, तूं म्हाका समजून घेतलो देव. जावं कितले मिस्टेक आमच्या जिवितांत घडटात म्हज्या मोगाचें न्हू, तेच आमच्या घोवांतय, बायलेतें, कुटुंबांतय अशे मिस्टेक घडले वयत जाल्यार एकच पुटी रेस जाता, झगडे सुरू जाता. आमच्या देवा मुखार आमी कितले मिस्टेक करता न्हय गी, कितली चुकी करता न्हय गी, तर आमचो देव आमकां कितले समजून घेता आसा. त्या तूं म्हाका समजून घेतलो देव जावन आसाय. मुखार हांव केन्ना बसता, हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता, आनी केन्ना उठ्ठा तें तूं जाणाय. ते तूं जाणाय, ते तूं जाणाय. आमी सांगची गरज ना. सोम्या म्हाका कॅन्सर कॅन्सर कॅन्सर, देवाक कळीत ना गी आसा. वळखता तो तुका, वळखता. आमी वाचता जायते फावटी वाचता. जेरेमिया 1:5 आवयच्या गर्भांत रश्या आदी ताणें तुका बऱ्या रितीन वळखता आसा, तुजे भशेन कळीत आसा. आनी म्हणटा इजायांत 49 वर्स 59-16 नांव तुजें ताच्या हाताच्या तळटाचे ताणें कांतयल्लें आसा. त्या खातीर हांव तूं म्हाका वळखतलो देव जावं से. हांव बसता उठता मुखार तें तूं जाणाय. ते तूं जाणाय. जाणाय. आमी लांब पट्टी दिता देवा लागीं. देवा अशें जालें, देवा तशें जालें, देवा अशें जालें, तशें जालें. देवा म्हजो गो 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 गो, म्हजें बायल बायल अशें म्हणलें. देवाक कळीत ना की तुवें कितलें म्हणलें आनी त्या गांवान कितलें उलयलां. सगळें देवाक कळीत आसा. आमी हायड करचें नाका, आमी सुकोवन घेवचें नाका. सगळें देवाक कळीत आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज तुका आनी म्हाका समजून घेतल्या देवा सांगता आमी बळवून जावन रावूंक जाय. आज इतलेंच म्हणूंक जाय आमच्या वांगडा, देवा तूं म्हाका समजून घेता आसय. इतलीं वर्सां, 80 वर्सां, 50 वर्सां, 20 वर्सां, 15 वर्सां, 40 वर्सां तुवें म्हाका समजून घेतला इसुम्या. आज देवाक अर्घ दी, तुका समजून घेतला ताणें. आनी प्लस आज म्हण सुम्या हांव कांयच म्हणना. आज हांव तुज्या सांगाता रावूंक, तुजी गोडसाण अनुभव करूंक म्हाका कृपा लाभय, बोळ लाभय, सकत लाभय म्हणून मागया. एकेडी आज त्या देवा अर्घ दिया गायनाद्वारे ताका स्तुती करिया, ताका होगळसया आनी 2 टेस्टिमनी आसची बऱ्या रितीन आयकया. तुझे सोमिया जीवित स्वा
तुझे दुनिया जिवीत सफळ करता उतर तुझे सोनिया जिवीत वाढायता उतर तुझे दुनिया जिवीत सफळ करता दैवीक तुझे फ्लोरीन उलयता पयले टेस्टमनी दिवंक हांवें डिले केल्ल्या खातीर देवा लागीं माफ मागता 2022 गांवांत गेल्ल्या वेळार हांवें पेन केल्ल्या प्लेनर मंकी पॉक्स म्हणलो पेशंट आसलो म्हाका हेल्थ सेंटरांत कॉल आयली 21 days तुमी घरांत भायर वचून नजो म्हूण ते दाड हांवें डिवायन मर्सी पिटिशन केलें आनी म्हाका तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें सॅम 21:8-9 हांवें सदांच रिपीट केलें 21 days ही देवान म्हाका साबीत राखून गेल्ल्या खातीर देवाक हांव काळजांत वरगां दितां तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आमचे खातीर मागल्या काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू जीसस प्रेज जीसस हालेलुया प्रेज द लॉर्ड अर्गा तुका जेजू हगला तुका जेजू महिमा तुका जेजू जेजून म्हज्या भावाच्या धवेक बरें केल्लें साक्स दिवंक आशेता ताका म्हयन्याचे प्रॉब्लम जाता आसताले ताका कठीण पोटाची दूख येवन तकली घोळून आसताली त्या वेळार जेजू लागीं कीर्तन 121 मागलें तेन्ना ताका बरेंपण जालें ताका आतां बरें जाला कंप्लीट होऊन जाला ताका सांदन देवाक अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आमेन. पांच बासून म्हज्या मोगाचे जण इकली हांगा सांगाता म्हणून उसारया आनी सांगाता म्हणया आमी कित्याक म्हणल्यार ते उतरां सकत आसा बरोवन घे बरें करून कामाक वेताना जावं फ्रो आनी ती 5 उतरां बरें करून नोट करून घेया नाल्यार मोबायलार स्टोर करून घेया परतून म्हणटे रावा एटलिस्ट तुमकां एक हप्ते ते 5 देवाचे उतार शिकूंक अवकाश मेळटा आनी ते उतार कश्टाचे उसारताय तेन्ना ते तुवें जिविताक क्लेम जाता आनी तुका सुटका मेळटा
Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. नयनांतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चडशी जाल्यार तूं लासून वेचो नाय. उज्याची जीब तुजे भस्म करच्यो ना. Genesis chapter 28 verse 15. पळय हांव तुजे सांगाता आसा. खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. Psalm chapter 23 verse 4. काळक्यान फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. Psalm chapter 46 verse 7. दळबळचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 37 verse 34. सर्वेस्पराचे भरवसो दवर. ताचे वाटेन चल. देशाचो वारिस्तार तो तुका उबारतलो. एकडे म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकले आमचे हात उक्ते दवरया. दोळे आमचे धांपया. परतून 2 टेस्टिमनी आमी आयकोवचे ना कित्याक वेळ जाल्ल्या कारणा खातीर एकडे आमचे दोळे धांपया. सगळे तुजे हुस्को त्या सुम्याक कळीत आसा. ह्या सकाळीच्या वेळी कितें तुज्या मोती भितर गुंते आसा तेय त्या सुम्याक कळीत आसा. ह्या सकाळीचे कितें हिराराय आसयो मोतीन दोस्ते आसा ते त्या सुम्याक कळीत आसा. पुता तूं म्हजो. पुता तूं म्हजें. दुसऱ्यांचे जावंक साध्य ना. तुज्या खातीर ह्या संवसाराक हांव आयला. म्हज्या गोपान तुका हांवें आरोन घेतला. मोगाळा बापा आज समर्पण दिता आमचेले माग म्हणल्या जण एकल्या व्यक्तींक. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तच्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. दीस आयसो आमचो आशिर्वादाचो जावं दी. कोण आयसीयूंत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाच्या तणीर आसात, आज कश्टान आसात, दुकान आसात, इरारायन बुडल्यात, कितली भुरगीं आज पिडेन आसात, कॉलेज स्टुडंट्स, SLCची भुरगीं. बापा तुजो बळवंत हात तांच्या तकलेंत दवर बापा. बापा ह्या कावचेणे तावन पिडेन तावन अस्कतकाय तावन सगळ्या उण्यापणां तावन तांकां सुटका मेळोवन दी बापा. बापा तुज्या बळवंत हाताक तांकां आज समर्पीत करता आसतना बापा आज सगळो रिपोर्ट तांचो आशिर्वादीत कर बापा. कोणी इंटरव्यूक वेते आसात, कोणी विसाक ट्राय करते आसा बापा आजच्या बळवंत हाताक आज तांकां जण एकल्यांक समर्पण दिता. बापा आज दया दाखय, काकूत कर, आशिर्वादीत कर. तुज्या स्पिरितान भर, देण्यानी भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो जण एकल्यांक आमी आमचे जिवीत देवाच्या बळवंत हाताखाल आमी समर्पण दिवया. देव आमकां चलोवन व्हरतलो. तो तुका वळखता, तो तुका समजून घेते आसा. तातीर आज अर्घा दिया त्या देवाक आनी उलया त्या देवा लागीं. देवा तुमकां समजून घेवन आसाय. सोम्या तुमकां समजून घेते आसाय. उलय त्या सोम्या लागीं आज तूं जिवीत ताच्या बळवंत हाताखाल समर्पित करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या ब्रेस्तारा विशेष मांडावळ आसा. प्रत्येक तरान सुटके खातीर मागणें डेलिव्हरन्स प्रेयर सांजेर 6:30 7 मे 7 to 9:15. तातीर ते करून कोणा फ्री आसा वेळ आसा येया आनी सोम्याची दैवी सकत आमी जण एकली अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू सदांच मागा आमच्या खातीर. कित्याक देव आमकां बळ घटाय सकत आमच्या सांगात जायते तरणाटे काम करनासात. त्या खातीर रात आनी दीस म्हणल्यार अशी मिनिस्ट्री वावर करते आसा. आमकां जाय बळ घटाय तुमच्या मागण्याची ह्या मिनिस्ट्री खातीर कंटिन्यू मागा. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी वर्त्या देण्यांनी आज भरून दी. तो देव तुमकां राखून व्हरून दी. हर एक खंयची इराराय, खंयची बेजाराय, नाका जाल्ली कश्टाची अनवराची वायट चिन्ह येता आसतना तो देव तुमकां गायड करून दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतान उलयतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या
पासपोर्ट मेळचे खातीर आनी हांव म्हाका गांवांक वचूंक आसलें ताका पासपोर्ट दिवंक मस्त प्रॉब्लम करता आसलें ताच्या खातीर हांवें प्रेयराक घाल्लें ब्रदर प्रकाशान म्हाका मागणें धाडलें साम 30चें 86 आनी साम 30 हेचें बायबल वर्स धाडिल्लें तें हांवें रिपीट करनत आसलें म्हाका ब्रेस्तार दीस म्हजो पासपोर्ट मेळ्ळो म्हाका मागिल्ले उपकार मस्त मेळ्ळ्यात कुवेटांत ब्रदर प्रकाश येताना हांव मागण्याक गेल्ली म्हाका मस्त पांय दुखनी आशिल्लो तोय म्हाका बरो गूण जाला देवान म्हाका सगळ्यांनी म्हाका राखून व्हरला ताका खातीर तुका आर्गां जावन आसा सगळ्याक तुका आसूं जेजू स्तुती तुका आसूं जेजू प्रणाम तुका आसूं जेजू हालेलुया हालेलुया. हांव सबस्टिना इस्रायलांतल्यान उलयतां आनी देवान केल्ल्या उपकारां टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हज्या चेड्याक 2 वर्सां पासून विजाचो प्रॉब्लेम आसलेलो. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयरान म्हजें पेटिशन गायलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आयसाया 41 वर्स 10 आयसाया 45 वर्स 3. हांव हें रिपीट करतालें सदांच. एका म्हयन्या भितर म्हज्या चेड्याक अमेरिकाची 5 वर्सांची विजा स्टॅम्प जाली आनी बरे भशेन बोटीर वचोन कामाक लागलो म्हूण दुनिया देवाक आर्गांवता. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हज्या फ्रेंडाची. म्हजो फ्रेंड दुबाय काम करतालो आनी ताची कंपनी बंद जावन ताका जायते त्रास आनी काम ना जावन तो बेकार उरलो आनी ताका मेळोंक जाय आसलेले ते पयशे मेळोंक ना जाले. डिवायन मर्सी प्रेयरान पेटिशन गायलें आनी आमी ताचे पासत मागतात म्हणून म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें म्हज्या फ्रेंडाक धाडलें. तोवूय देवाचे पातयेन मागोंक लागला. हांवें ताचे पासत मागलें. 8 म्हयन्या भितर ताका ताचे 75% पयशे मेळले आनी दुसरें काम मेळलें म्हूण दुनिया देवाक आर्गांव दिता. म्हजी तिसरी टेस्टमनी. म्हाका इस्रायला येवंक जायते कोस्ट आनी पयशांचे त्रास आसलेले पूण देवाचेर पातयेन देवाचे मेळ्ळ्या उतराचेर भावार्थ धरून हांव बरे भशेन इस्रायला येवंक पावलें आनी हांव लिव्हिनान काम करतालें. तें काम म्हाका एकदम त्रासाचें आनी कश्टाचें आसलेलें म्हणून 6 म्हयन्या भितर म्हाका सोडूंक पडलें आनी दुसरी विजा लिबर्टाची मारूंक म्हज्या हातान पयशे नासलेले पूण देवाचेर पातयेन देवाच्या उतराचेर भावार्थ धरून म्हज्याच एजंटान म्हाका म्हजे सगळे विजाचे पयशे दिवन म्हजी विजा बरे भशेन स्टॅम्प जाली म्हूण हांव दुनिया देवाक काळजांतान आर्गांवता. तशें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमा देव बरें करूं म्हणटा आमच्या पासत मागलेल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जिजस. हॅलो प्रकाश, हांव म्हज्या भयणी खातीर घरांतल्या भयणी खातीर हांव साक्ष दिवंक हांव आशेतां. देवान केल्ल्या सगळ्या उपकाराक हांव आर्गां दिवंक आशेतां, ओगलाप दिवंक महिमा दिवंक आशेतां. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या भयणीक जोर पॅन कार्ड पडा पूण आसलें आनी कित्याक म्हणल्यार ताचो घोव हुशार नासलो, तो कांगनाडी एडमीट जाल्लो. तशें तो आतां आयला. तशें हाका तें घरचें पुरो काम करून दुकराचें तोटाचें पुरो काम करून जोर पॅन कार्ड पडा पूण आसलें. तशें म्हज्या आनी एका भयणी म्हाका कळीत केलें. तशें हांवें मागता म्हणून बसयलें. तशें हांवें तुमची वर्ड्स पयले धाडले ती वर्ड्स हांवें रिपीट केले आनी मागलें ताच्या खातीर. तशें त्या मागण्या वरवीं त्या वर्ड्सा वरवीं म्हज्या भयणीक बरेंपण लाभलां आनी आमकांय बरेंपण लागलां. त्या देखून म्हज्या धन्य देवाक हांव आर्गां दितां. आर्गां तुका सुमेजू, ओगलाप तुका सुमेजू, महिमा तुका सुमेजू. आर्गां तुका देवोपा, ओगलाप तुका देवोपा, महिमा तुका देवोपा. आर्गां तुका पयतुम्या, ओगलाप तुका पयतुम्या, महिमा तुका पयतुम्या. आर्गां तुका मरिमाय, ओगलाप तुका मरिमाय, महिमा तुका मरिमाय. हे सर आमकां मागिल्ले उपकार पाव केल्या खातीर म्हज्या धन्य देवाक आर्गां तुजी महिमा उगलयतां आनी तुमकां थँक्यू म्हणून हांव सांगतां. तुमचे सगळे ते मागणेची तुमी आमकां हर एक वर्स तुमचे ते सगळे संवसार विस्तरून दी. हर एक लोक तुमच्या मागण्याक कान दिवन दी आनी हर एक लोक तुमच्या मागण्या मुखांतर बरेंपण जावन दी. सगळी देवाच्या पांया मला येवंक फावो जावन दी. म्हजो एक उपकार हांव मागतां गाडे. थँक्यू. प्रायज द लॉर्ड. हांव नाराम पडयतां न्हू. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक आतां 3.5 वर्सां. ताका फाटल्या 1 वर्सांत हांव न्हू विपरीत शेळ
कोंकली आसली कितले वोकोत केल्यार ती गूण जायनासली. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचे उतर दिल्ले ते हांव सदांच मागून आसली म्हज्या पुताची कोंकली जाता तितले बेगीन गूण जावच्याक. पोर न्यू इयरा दीस म्हज्या पुताची कोंकली विपरीत जाल्ली. डॉक्टरान सांगलें ती डस्ट एलर्जी, ताच्या बॉडीन फूल एलर्जी आसा म्हणून. कितले जागृत केल्यार ल्हान भुरगो थंड पियेतालो. ताणें इसारतना दीन रावूंक जायना आमकां. तरी आमी मागून आसल्या जेजू ताका आपड, ताका गूण कर म्हणून. आतां फाटल्या एका हप्त्यात हांव म्हज्या पुताची कोंकली संपूर्ण गूण जाल्या. जेजून ताका आपडून गूण केल्ल्याक, ताका बरी भलायकी दिवन सांबाळून व्हेल्ल्याक हांव काळजात हांव धन्य देवाक अर्घा पटयता. आनी म्हज्या पुता पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश टिमाक हांव काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गान जेजू, ओगलाप जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.